ಹಲೋ ಜುಲೇಕ, ഇതാ നിന്റെ ടോപ്പായി പിന്നെ പാൻറ്റായി ഇట్లేడి నీకు మోరము ఎప్పడి అవు అవు తింగలాసేమా అవు అవు ನಾನು ನಾಳೆ ಕೊಡ್ತುಡಿ ನೀನು ಎಪ್ಪ ಬಣ್ಣು ಆವು ಆವು ആവുടി നാളെ ബാ ഇപ്പം പാൻറ്റ് ഒരു ബാക്കിയായി ഇപ്പം പാൻറ്റ് പിന്നെ പാൻറ്റെല്ലാം ആക്കിയിട്ട് പിന്നെ കൊടുക്കാവാ ഇല്ലടി ಅದೆಲ್ಲ പിന്നെ ഇപ്പം വേണ്ട ഇപ്പം ഇത് ലീസി അക്കണ്ടത് പിന്നെ ആറ് അത് നളിനി അಕ್ಕ പിന്നെ അത് ಯಮುನಕ್ಕ ಅವ್ರದ್ದೆಲ್ಲ ಬಂದಡಿ ಒಕ್ಕು ಇಪ್ಪ ನಂಗೆ ಟೈಮ್ ಇಲ್ಲಡಿ ಅವಳು ರಜೆ ಹಾಕಿಡಿ कितले वस्तू बा कितले वस्तू म्हाका पुरो जाऊन गेले ते एक वकाल येयले परवा आटीच्या पयले 1000 म्हणाले आटी गाणी कितले दीस असते आता खबर ना ताका गाऊन पुरो शिवण दोन जाला आणि केदाळा उरतागी म्हाका ಗೊತ್ತುना आणि ती यमुनक्कागे तिच्या दुवेक काले गुरुवारी दडूंग आणि त्या गुरुवारीची एक ब्लाउज शिवूंक आसा ब्लाउज पिसांगात तासा आणि की जावना ते मुजे कामाचे आसा गे ते 2 दीस रजायसान गेला आजीक 5 दीस जाले ताची उणी बाळान जाली अगं ताची उणी बाळान जाल्या म्हणून आने रजा केल्यार म्हाका हांगा वस्तूर शिवय नाका गे अंका शेप्र केल्यार जाता गे ते ब्लाउज हॅमिंग करूंक आसा आणि तें करूंक आसा हें करूंक आसा अंका कळटा गे टायलरांच्या अवस्था त्या एक म्हज्या सुणे घडयल्ले सांगले हांवें अळे गो ताका एक बटान दवर म्हण ताणें कहलें उलटा बटान दवरल्यात म्हाका नाका आसल्या बाई एका कामा वयर जोडें काम हें कामाचें नातल्या दळ आनी म्हाका अशें करचें अंका तितलें कळना गे म्हाका तकली उणूच जाता गोत्ता गे कितलें काम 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 म्हूण ताचे कडेन वो पावसी येता एक काल एक कस्टमरां येवन राखून म्हाका गाळी दिवन येतात हांवें मागीर कितें करचें मागीर काम सोडल्यार ना गे ताणें हाडलें काम सोडल्यार म्हाका जणत मेळना तो तिम्मप्पा बरें करून शिवयता गे ताच्या कुशीन वचनात सांगल्यार ताणें दिवचें लेट तो एकलो फेमस टायलर म्हणून थंय येतालीं थोडीं जाणां आतां थंय येता तें बाकी केलां कित्याक सांगल्यार ताणें ना गे टेप काडयोचे आनी हडद्या घट्ट धरचें गे देखून ती म्हणटात आर ओल ओल पत्तू वेरये ईर देत्तंड सरिया पडू मागीर आमची येवन केदाळे म्हणटात जिल्ली बाय तुवें तू शिवयचें तुज्या कामागारांनी शिवोवचें नाका इनवांच्यानी येवचें ताणी म्हणचें तशेंत जिल्ल्याक हिरे पल्लवड बेतेकलो पल्लो डेंकले सरिया पुजी म्हूण देखून म्हाका ना असलोय मंडो पाड जाता कित्याक म्हळ्यार काम मेळना मेळ्ळें काम सोडल्यार ना गे मागीर मेळोंक गुत्त मेळना देखून इल्ले कश्ट जातात देखून हांवें इल्लें सुदारसूंचें कालें करचें हें कामाचें चेडूय केदाळे येता म्हूण कळना म्हाका हाळें एक रिपेरीकी दिलां हें आतां केदाळे रिपेरी करचें गे म्हाका कळोवंकय कळना हाले करचें गे म्हाका कळोवंक गुत्त कळना म्हणजे तकलीत पाड जाता अशें माय मुझे इले अल्ट्रेशन कर देता है तुझे खाले गो ते 10 जाणांचे वस्तूर बाकी आसा तुझे खाले ते थंय आसूं दिते तुमकां एक उक्स दोर सांगल्यार उलटा दवरतात तुमकां कोणें सांगचें हें इडियान ताचें गे आमकां समजून येनातलीं कालें गे म्हाका गोत्त ना म्हाका हांगा काम पुरो बाकी जावन ना गे जायत घे तांचेंच कर मुझे करना काय तू हे कालें हें आतां ताका गुरुवारी धाडटाल्याक ना गे ताचे ब्लाउज पीस तें एकलें जाल्यार न्ही 2 जाणांचें ती जवळी गे कालें गे म्हाका गोत्त ना ते 2 जाणांचें आतां शिवूंक आसा कामाचें केदाळ येता गे म्हाका गोत्त ना तुमकां गोत्ता गे पोरेक वकाल येयल्लें गावन शिवोंक ह्या म्हज्या विमालान कालें केलां लांब हात दवरल्यात आतां दी वखलो घालतात गे लांब हातांचे म्हाका एक तकली पडापड सुरू जाली वकाल मोठे आसा आनी इतलें बारीक स्लिम करून शिवयलां तशें शिवयल्यार जाता गे मागीर हांव वेगी त्या पारागा दावलीं थंय वचून मॅटेरियल हाडन म्हाका कितले लॉस गोत्ता गे
परतून मागीर त्या व्हंकलेक हांवें शिवून दिलो. ह्या कामांगराडे सांगल्यार एका एक करतात देखून म्हाका नांग येता गांड करपूंक ही टायम ना तशें जावन गेलां. आतां येतात फाल्यां लायन बांदून ती मोहरम तांचे एक वस्तू रान रास गेला हांगा. आतां पुरो वेगी वेगी करी जे म्हाका करना जाल्यार जावचें ना. हाची ब्लावज खंय पडल्या गी खंय घाल्या गी म्हाका गोत्त येना. एक आसल्यार एक ना हांगा. हांव वेगी वेगीले शिवून काडटा पयलें. हाचे एक पॅन्ट अर्दे अर्दे जालां. म्हाका एक जुबेदाक कॉल करूंक आसलें. ताणें मेजरमेंट दिल्लें सुकलां. आतां ताका एक कॉल करन आपय जाता. कॉल करचें गे म्हाका कळोंकूच कळना. हें एक कामाचें हें नासतना हांव ताका एक कॉल करता पयलें. ಹಲೋ ಜುಬೇದ, ನೀನು ವರ್ಕ ഇവിടെ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು പോണുടി. നിന്റെ മെജർമെൻറ്റ് സരിയായില്ലേ? അത് എന്താ ചേഞ്ച് ആയിടി? ಬೇಗ ಬಾ ಅವ್ವ. ಎಪ್ಪ ಬಣ್ಣ ಅಸರ್ಕು ಬಣ್ಣ ಬಾ ಬಾ ಅವ ಉಕ್ಕು ಬೇಗ ಬಾ ಅವ್ವ. आवडी आवडी बा उक्कू आव बा. आणि ते कायल्यार म्हाका एक ताचे एक मेजरमेंट काडून शिवून दिजे. ही केदाळ येतात ही म्हाका पुरो ही जाला. आतां वस्तर पुरो सड जाल्लें. ती नाळिनी टायलर आसा तिच्या कडेन दिजे. तिका इल्लो बिझनेस उणो जाला गे देखून म्हाका इल्लें कमिशन म्हणल्यार पुरो. नाजाल्यार जावचें ना बा. ही कामागारां पुरा रजा काडटात न्ही ते दाडा पुरो जायना देखून तिच्या कडेन दिवन इल्लें हें केल्यार जाता. आतां हांव अर्जंट तिच्या कुशीन वचोंक वेता. वचून वस्तर पुरो इल्लें व्हरून येता. म्हाका जावचें ना ह्या कामागारां बरो. आनी काल दुसऱ्या आनी एक दोगा जाणां कामागारां दवरचें बरें म्हूण दिसता म्हाका. सांगल्यार वस्तूर मस्त येता म्हाका अंत टायम ना. मागीर म्हजी सुणो कांय प्रयोजन येनात. तांकां शिवोंक गोत्त आसा. आळशी दोगांय आळशी. ती आळशी सांगल्यार आळशी. खंयच्या खंयच्या कामांक जातीत ह्या पुरा कामांक जायनात. म्हज्या दोगांय सुनांनी फॅशन डिझायनर केलां. स्टिच करून तांकां येना. म्हजें आतां हांव पळया 70 वर्सां पयल्याचें हांव शिवना गे. तांकां कांय येना. तांकां सूत खंय दवरचें, खातर खंय दवरची आनी काले खंय दवरचें तांकां कळना. पुरो हांवें सांगून जायचे. त्या कॉलेजींनी पुरो काले शिकयतात गी म्हाका गोत्त ना. फॅशन डिझायनर गे काले फॅशन डिझायनर गे. ताच्या गियाळे म्हाका हांगा येता सोदून सोदून. जिल्ली बायम्मा, जिल्ली अक्का, जिल्ली बाई करून. नाही ह्या कामागारांक PL दिजे गे. म्हजी कंपनी गे. आनी तांकां ना जाल्यार तांकां CML दिजे गे. काले हें पुरा तशें पुरा हें म्हजे घरा शिंवताल्याक म्हाका अशें पुरा गे. म्हजी कंपनी गे. म्हाका थंय गरज नात. हांव पळयतां कामाक जण मेळटा. तुमच्या कडेन कोणी कामाक असल्यार सांगा. हांव सांगल्यार म्हयन्याक 25,000 दिता. कोणी आसा जाल्यार म्हज्या कमेंट्स बॉक्सार घाला. 25,000 सॅलरी दिता. एक जेवण दिता. 2 बटी च्या दिता. सकाळी मुटली दिता. संजेर गोळी भाजी दिता. अंदर से मालूम था तू लाइफ में कुछ करेगा. नहीं झूठ बोल रहा है.